मोगाच्या भाव-भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयले इस्रायल प्रजा बसयल्या गांवांक आतां लागीं पावला. जॉर्दान न्हंयसरचें तीं पावलात. आतां जॉर्दान न्हंय कशें उतरूचें म्हणलें तांकां समजना. तळसरे स्पर्धे जोसवाक सांगता, भियेनाका, धैर्य घे. कशें हांव म्हजे सांगाता आसलो तशें हांव तुज्या सांगाता आसा. याजकांक सांग, सोल्याची आर्क पेट घेवन न्हंयत उतर म्हणून तवळ वाळचें उदक रावतलें आनी सुकी वाट तयार जातली. आनी जोसवा याजकांक सांगता, सोल्याची आर्क पेट घेवन न्हंयत उतरच्याक आनी ते उतरतस वाळचें उदक रावता, सुकी वाट तयार जाता आनी सगळी इस्रायल प्रजा सुक्या वाटेर थावन पेल्या थडी पावतात. वय सोल्याची आर्क पेट जावन आसली देवाच्या हजरपणाची निशाणी इस्रायल लोकां मदें. आनी सरे स्पर्धे इस्रायल प्रजेक तांचें प्रयाण सुरक्षीत करून तांकां बसयल्या गांवांक पावयता. वय देवान आमकां ह्या पयला ह्या संवसारांत सर्गेच्या वाटेक येवच्याक आनी आमी सर्गेच्या वाटेन आमचें जिवीत आमी जीवन आसतना आमकांय थोडे फावटी कश्ट येतात, समस्या येतात, आडखळे मेळटात. देव आमच्या सांगाता असल्या देवाक आमी उलो मारल्यार, देवाचें उतर आमी आयकल्यार, कसले कश्ट आडखळे आयल्यार देव तें परिहार करून आमचें प्रयाण सर्गेच्या राज्याक तो सुरक्षीत करता आनी सर्गेच्या राज्याक सुरक्षीत आमकां पावयता म्हणलो संदेश आनी बरवसो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें, पेद्रू जेजू लागीं विचारता, चूक केल्ल्या भावाक कितल्या फावटी हांवें बोगसूंक जाय? 7 फावटी गी म्हणून विचारता आनी जेजू ताका सांगता 7 फावटी न्हय, 7च्या 70 फावटी. आनी जेजू ताका सोबीत काणी सांगता, एका धन्यान एक दीस आपल्या चाकराचें ले घेवन सुरू केलें. कोरडाचें रीण घेतलें, एका चाकरा ताच्या मुखार हाडलो आनी धन्यान ताका सांगलें, म्हजें रीण आतां फारीक कर. ह्या चाकरान धन्याची पुरसोद मागली आनी धन्याक ताची बिरमोद दिसली आनी सगळें कोरडाचें रीण माफी कर ताका वसूंक सोडलो. आनी हो चाकर भायर गेलो, तितलोच ताका मेळ्ळो एक सांगाती चाकर. ताणें ताका केवळ 100 रुपया दिवचे आसले. ह्या चाकरान ताचो गळो चिडोवन म्हणलें, म्हजें रीण आतांच फारीक कर. ताणें ताच्या लागीं पुरसोद मागली पूण ताणें ताची दया करूंक ना. ताका ताणें जेलांत घायलो. घडली संगती येवन घेवन धन्यांक कळयली. तवळ धन्यान परत त्या पयल्या चाकराक आपयलें आनी सांगलें, नश्ट्या चाकरा, हांवें तुजें कोरडाचें रीण माफी केलें, तशें तुवें तुज्या सांगात्या चाकराक तुवें माफी करूं आसलें न्हय. त्या देखून धन्यान ताका बंदेंत घायलो, सगळें रीण फारीक करीसर. तर ह्या काणये मुखांतर जेजू आमकां सांगून आसा की आमी कोरडांनी चुकी करता आनी देवा लागीं बोक्षणे मागल्या वेळार देव आमकां सदांच बोक्षिता. पूण आमी भायर गेल्या वेळार समाजीन कुटुंबांत आमी जियेत आसतना आमच्या भाव भयणीन ल्हान ल्हान चुकी आमचे विरुद्ध केल्या वेळार आमी राग आनी द्वेश दवरून रावता, तांकां आमी बोक्षिना. जर तर आमच्या भाव भयणीक आमी बोक्षिना जाल्यार देवी आमकां बोक्षूचो ना म्हणलो संदेश ह्या काणये मुखांतर जेजू दिवन आसा. वय बोक्षणे आमकां गरजेचें. बोक्षणे वरवीं आमकां देवाची दया आनी काकूळट मेळटा. बोक्षणे वरवीं तुटलेले संबंद बरे जातात. बोक्षणे दिल्या वरवीं शांती संबंधान आमच्या जिवितांत भोगूंक मेळटा. ते देखून आज जेजू आमकां सांगून आसा की आमी चुकी केल्या वेळार कालते जावन आमच्या चुकीचें बोक्षण आमी मागूंक जाय आनी देव आमकां बोक्षिता. आनी देवान आमकां बोक्षिल्ल्या बरी आमचे विरोध आमच्या भाव भयणीन चुकी केल्या वेळार आमी उदार मनान तांकां बोगसूंक जाय म्हणलो संदेश आज जेजू ह्या काणये द्वारे आमकां दिवन आसा.